बाबाचे आणि पुताचे आणि भूतात्मेचे नवी. आमेन. आमेन. ये पोवितात्म्या रोचणारा आणि कृपेची बांधारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी तेंपला. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी सर्वेस्पराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फाव कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आमी पातकी देवाच्या मुखार खालतेकायेन देवाचे भक्षणे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानता. हांव तुजेर पाती येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्ता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची कालसांतान दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूत कोर. आमेन. आतां आमी मागुया आमच्या बाप साहेबाच्या ह्या उजवाड्या पासत कितें भाशेन ही कोरोना व्हायरस पिडा बेगीन ताचो वॅक्सीन आमकां मेळूंक आनी पिडाचेर आमी जैत व्हरूंक. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटी ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जिताय आसा स्त्रिया मदें तुजो दोयब आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियांक खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. आमचे बोगाळ मायेक आमी उलो मारताव. तुजे आश्रय खाल आमी रिगताव. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी, पूण निबार आमकां सर्वय बिघनांतली. उनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी सासवत आदाराची बाये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान बदता. मोगाल माये म्हाका मजत कोर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कोर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कोर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड चालण्यांनी मोगाल माये म्हाका मदत कोर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोटे इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. कोश्टां उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये म्हाका मदत कोर. मन बदलून देवाची परतूंक आमी दिसान दीस पाटिना राबना जावंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. सदांच आमी तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. आनी हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कोर. मोर लागीं पावचोच
हांव सासणाक भितर सरतां ते घडयेर मोगाल माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी घोडी पर्यान हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग सासवोत आदराची माये क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया सोर पोतवेदारा आनी काकुत्सरा देवा जाणे मनशां घालूंक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थना तिच्या मागणे वरवीं आमी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. थोडी आंगवण्यो आनी आर्गां आमी परगोडटाव. आर्गां दिता एक मनीस जाचे रोगोत रिपोर्ट नॉर्मल आसात म्हूण, दुसऱ्याचो एक कोवीड रिपोर्ट नेगेटीव आयलो म्हूण, आनी एकलो पोत्तून आपल्या गांवारा पावयलो म्हूण, एका कुटुंबाक घरांत सवस्काय आसा म्हूण, एका मनशाक जाचे सर्जरी सारकी जाली म्हूण, दुसऱ्याक मनशाक परमनंट विजा मेळ्ळो म्हूण, आनी एकल्याक बरी सर्वीस मेळ्ळी म्हूण. तांचे बरोबर आमी देवान आमकां सायबीणीचे उदेशी थोडी देणी फावो केल्यांत देवाक आमी आर्गां दिवया. खेरीत भाशेन एपिडंटली आमकां सांबाळली म्हूण आनी मागुया आमकां फावो तुजी गोठाय सदांच देवान आमकां फावो करच्याक. थोड्यो आंगवण्यो एका धाकटे बेबीक जाचे काळजाक बुराक पडलो आसा, एका मनशाक एका फामिलीक तांचें घर बेगीनच तांकां मेळ्ळें पुरो म्हूण, आनी एक मनशाक हेज्या तकलेंत ब्लड क्लॉट घडला म्हूण, आनी एक मनीस जो मनाची पिडा लागली म्हूण, एका मनशाक ताचो कोवीड रिपोर्ट नेगेटीव मेळ्ळ्या पासत म्हूण मागुया. एका वस्तुरीक तिचे डिलिव्हरी बरी भाशेन जावच्याक, आनी एकल्याक काम मेळच्याक, आनी एकल्याक ब्रेन सर्जरी ऑपरेशन करून आजून बेशूद आसा, आनी एक कुटुंबाक तांची काजाराचो एक वोट देवान पेकोवच्याक. एका 14 वर्षे भुरग्याक जाका नाकाची त्रास पडटा, एका मनशाक पांयाचे त्रास पडून चलूंक जायना. हांचे पासत आमी मागता तेच फुरी आमच्योय गरजो खालतेकायेन आमचे मायेच्या आदारान देवाशी आमी व्हरुया. आनी आतां नोवेनांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवोत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थून तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकोतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्यांकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार
तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे तालनेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भुरगे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर ते आसा स्त्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भुरगे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर तुजे थंय आसा स्त्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भुरगे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर तुजे थंय आसा स्त्रिया मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मुरये आदार दी ओदृश्टाक सांपडलोल्यांक मोजत कोर ऑस्कोट काळजांच्या माग पर्ये पासून जा शेरांतील देवाच्या मुन्यारांची विनोद कोर सोगल्या देवाक भेटोयल्या पस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सोगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंटिनी. प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तो यार आमकां आदार दिवंक जिच्या अवजेपणच्या उपकाराक आमी मान दिता. मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. खळमाय माग मोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर व्हड्यान जिनेन खरखस दर्यान ओ आंकवार माय वस्रो नारतावन पयसोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळाक या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सर्गेन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका. मुगल भाव भयणीनो एक धाकटो नियाळ जेन्ना आयज आमी उगडास कोत्ता की ऑगस्टाचे 15 तारखेर पोर्तुरी परब आमचे मायेची तिका देवान कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली आनी तीच बरोबर आमी उगडास कोत्ता आमच्या देशाचो देवान त्याच दिसा आमच्या देशांत स्वतंत्राय फावो केली. आमी देवाक आदार दितना म्हाका गोंया खरी ही स्वतंत्रताय सुटका देवान आमकांय आमच्या जिवितांत आमच्या कोश्टांत आमचे पिडेंत आमकां फावो ती सुटका दिवंक. पयले सुवातेर उगडास कोत्ता आमच्या मायेचो आदल्या काळार जावन क्रिस्ती लोक विस्वास दवरतलो
की देवान आमचे मायेक हें तेणें फावो केलें. तिचें जिवीत ह्या संवसारांत सोमतना देवान ताका तिची कूड मातयेन पडून माती जावंक दिवंक ना. पूण जेजून आपले मायेक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. जेजून मरणाचेर आनी पातकाचेर जोयत व्हेलें आनी आपले पदवेन जिवन जाले उपरांत एक नवें जिवीत, देवाचें जिवीत ताका मेळ्ळें. आनी जेजू कुडी आत्म्या सयत आसा आतां देवाच्या मुखार. आनी तीच देणें जेजून फावो केलें आपले आवयक. तिकाय कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. आनी परवा म्हाका उगडास कोत्ता की जेजून आपले मायेक फावो केलें कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरूंक. जेजू आमकांय फावो करतलो. पूण त्या निमाण्या दिसा जेन्ना संवसाराची जोडटी देव करतलो, जेजू आमकांय आपले बरोबर कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार पावयतलो. जी आमचे कूड मातयेंत कुसून गेली, देव आपले पदवेन उक्तपुत्तून आमकां नवी कूड फावो करतलो. जी कूड आनीक मरची ना, पूण सासणांक देवाचे बरोबर स्वर्गीय राज्यांत आमी आसतल्या सुखांत स्वर्गीय सूख सदांकाल आमकां भोगूंक मेळटलें जेजूच्या आनी आमच्या मायेच्या बरोबर. मागुया तिजे भाशेन आमचेंय जिवीत भाग्यवंत जावच्याक. देवान तिका जल्मा आदेचीच तिका भाग्यवंत केली. ते कसलेंच पातकाचें खोत तिका नासलें. आनी तियेन आपलें जिवीत देवाक भेटयलें जेन्ना देवान आपयली तिका जावंक देवाची माय. आनी आपलें आखलें जिवीत देवाचे कुशी प्रमाणे ती चलयत रावली. आमी तिचे भाशेन जर तर आमी पातकी चुकता, पातकान पडटा, आमी उठूंक जाय. देव आमकां बक्षिता. पूण त्याच बरोबर आमचें जिवीत अदीक भाग्यवंत करच्याक आमी भार घेवंक जाय, वावरूंक जाय. देव आमकांय हें भाग्यवंत देणें फावो करतलो. आमी आमच्या मरणा उपरांत त्या निमाण्या दिसा कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार बेतल्या. आनी तेच बरोबर आमी उगडास करता आमच्या देशाचो. देवान आमकां ब्रिटीश सरकाराची सुटका आमकां दिली. जालीं 60-70 वर्सां. पूण ही सुटका न्हयच भायलो सरकारी आमचेर जोयत वता म्हूण, पूण आमी आमच्या जिवितांत आमच्या देशाच्या लोकांक सुटका फावो जावच्याक आमी वावरूंक जाय. जायत्यो वस्तू आसात जे आमकां बंदखणींत दवरल्यांत. आमच्या देशांत जायतें ज्ञानार्पण आसा. तें ज्ञानार्पण पयस करूंक सरकार भावुता. पूण आमी घडटा ते प्रमाणे ह्या ज्ञानार्पणाचेर जोय दवरूंक वावरूंक जाय. हांव जाणो की कांयच आमच्या कुटुंबांनी भुरगीं ज्ञानार्पणी काम करतात. आनी खंय फामील असल्या भुरग्यांक इस्कोलाक धाडटात. ताचें जिवीत बरें करतात, तांचो फुडार बरें करतात. आनी कांय जाणांनी तांची काजारां देखून केल्यांत, लग्न केलां तांचें की अपुरबायेची वस्त देवान ह्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद दिवं. तेच बरोबर आमच्या देशांत जायत्या जाणांक जेवण खाण मेळ्ळो ना, रावंक सुवात मेळ्ळो ना. देवान आमकां आमच्या सरकारा वरवीं फावो ती मजत तांकां फावो जावच्याक आमी मागुया. ही सुटका, बुकेची सुटका, घरान नासलेली सुटका देवान ताका फावो करूंक. आनी तेच बरोबर आमच्या देशांत आमी जाणो जायते फावटी म्हणटा आमी जायते फावटी मेजा खाल आमचे पयशे दिवंक जाय.
कसलें आमचें काम करूंक सरकारी मनीस पयशे मागतात. हें व्हड जाक व्हडलें वायट आमच्या देशांत. पूण जायतें वायट न्हूच आमच्याय देशांत, पूण सगळ्या संवसाराक हें वायट आमकां दिश्टी पडटा. ही लोन्स अदीक पयशे आमी जमा करूंक सायबा आमकां ह्या वायटांतली आमकां सुटका दी. देवाचो आशिर्वाद आयज आमी मागतना मागुया जेजू लागीं. आमची माय आमचे बरोबर तुका उलो मागता. खरी सुटका आमकां फावो कर. स्वर्गीय स्वतंत्रताय आमच्या देशांत तूं दी. आतां आमचे मायेक आमी उलो मागता. भो कोण व्हडे आंकवार मारये, उगडास दोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकून येवंक ना. ह्या बोरवाश्या रावून हांव तुज्या गोपांत धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. आतां आमी दोनूय जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्ताराचेर दवरता. तूं आमचो देव, आमचो सोडवणदार, ताका नमस्कार करुया आनी ताचो आशिर्वाद आमी मागुया. जेजूक आमी आतां उलो मारुया. काकूत सरास शिमे जेजू, उगडीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तारवेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यान. तुज्या दुवाल दोळालपणान आमच्या मती घेण्याच्या वयर तुजी सोत्या चलय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणीची वाट सांगूंक शिकय. आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुज्या थंय तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मागुया आमच्या पिडेसना पासत आमचो आदार आसा शिमेच्या नभार जाणें सोर्ग आनी संवसार रचला. सोमया म्हजे मागणें आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावों. सर्वेस्फूर्त थंय आसा. आनी तुमचें थंय आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमिया देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनवंत आदारान भाग्यवंती सदांच आंकवार मोरयेच्या तिनी वारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे बोदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. तूं बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सासू दादाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचेर देवूं आनी सदां काळ तुगूं. आमेन.
Arye विचित्रार्थान दुगडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराचे माये सरपट तुझ्या पाया लागी तुझे वेंगेन बाळक तुझो आराम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुका स्तेतावे येद्या वोडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करूया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रीती आदार्या अस्कोत विश्वाक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनोन आनी स्तुती जावं नो मान वर्णो पदवी प्रताप फागो गाजो दी देवना दोगाय तान उपजोन येतोल्याक एक सारकी वाकाणी जावं आमेन. प्रार्थया. देवा, ह्या अजुबांच्या साक्रामेंतांत तुझे कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगचाच्या मिस्तेर आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल भोगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सदोय जावं देव सदैव जावं ताजें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं ताचें भोव पवित्र कालीस सदैव जावं ताचें भोव आत्मोलीक रगत सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार सदैव जावं देवाची व्हड माये भोव भागिवंत माये सदैव जावं तिचे पवित्र आनी निश्कलंक गर्भसंभव सदैव जावं तिचे अणोद्भूत कुडियात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदैव जावं मारयेचें नांव तियांकवार आनी माये सदैव जावं भागिवंत जुसे तिचो भोव निर्मोल पोती सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. माय बोमोगळ माय सुंदरी आधार मागता वादार दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव
माये पाव प्रतावामी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्तांक वळवळ्यांनी फाल्यां दिसतांचेर उजवाडो भलायकेन संतोष पोतो माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उजक्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी यादनिकांक पावाद्रींक भयणांक पाप सायबाक राजवडगिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्यांक सांगाती सुख दी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उजक्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव आंगार नाचलोल्यांक आमची काळजां आवडटेल्यांक तांकां तुज्या गे मायासऱ्यांक राख सांबाळ बरबितोल्यांक माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उजक्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.